जायते फाटी आमकां केन्ना कितें न्यू करपा जाय त्या दोना आमी ती खबर आमी आमगे फ्रेंड्सांको शेअर कोत्ताय ओ आमगे नेबर्सांको शेअर कोत्ताय ओ आमगे सोयऱ्यांक सांगताय आनीक जायते फाटी ती आमकां बरी एडवायस दिताय ती हॅपी जाताय आनी म्हणटाय चल वच मुखार वच कोयतें तुका जातोलें देवागे बेसां पडोन तुजेर पूण थोडीं जाणां आमकां सांगतलीं तुमकां जावपा ना म्हूण आरे तें तुका जावपा ना तूं आनी कित्या मुखार सोदता आनी हें उतर आयकोन आमी जायतीं जाणां जायते फाटी सोदताय तें पावल आमी मुखार काडलोलें मुखार वचपा तें पावल आमी फाटल्यान घेताय पूण आयज हांव एक रिमांयडर दिवपा सोदितां देवागे उतरान बरयलो आहा इन Philippians chapter 4 and verse 13. I can do all things through Christ who strengthens me. So जेन्ना आमकां कोण सांगता तुका जावपा ना म्हूण ते टायमार आमी हो देवागे उतराचो उगडास करचो आनीक मुखार वयचें देवागे उतर म्हणटा I can do all things, not just a few things, all things. आनी हे उतराचे आमी विस्वास दवरून आमी आमगेलें पावल मुखार घेवचें आनी जी वस्त आमी चिंतलो आहा आमगे काळजां आमगे मोना मुखार वचपा आमी मुखार वयचें देवागे उतराचे विस्वास दवरून गॉड ब्लेस यू ऑल